हांव विश्वनाथ गिमोणकार एसटी समाजाचो एक शेतकरी. आमचे पयलीं आमी हांगा जाणटे आजो पणजो सगळे शेतां करताले, दोनूय पिकां काडटाले, मिरसांगो कांदो सगळे भाजीपालो सुद्दां रोयताले. अख्खो भाजीपालो पिळगोच्या शेतांतून वयतालो बिचोले मार्केटाक. तो सुद्दां तेंची ना करून दवरलो आहा सद्या. आनी सगळे कितें बांयो आसल्यो पळय त्यो सुद्दां दीस सबंद पाड करून दवरलेले आहा तेंच्यांनी. आतां आमकां जेन्ना आमी डेपेका कडेन आसले कामाक तेन्ना डेप्यान आमकां सांबाळले. आतां हो सेजा घेतले, सेजान वेदांता, हो वेदांता येवन भयंकर दादादी करूंक लागलो आनी आपली मनमानी करता सदांच. येयल्ले आसा आपली मनमानी. आमी भुरग्यांक कशें पोसपाचें हे सरकारान एक विचार करपाचो आहा की आमी आतां 21 वर्सां आमचे शेतकार एक जाणटो येवंक ना हांगा आडोवपाक, तांकां कोणूच येवंक ना. आनी आमी येवंक नासले 30 वर्सां जालीं तरी तर आमचे अन्याय कित्याक गो? कामाचे उडयले काडून. आतां तर भुरगीं आमची ल्हान आहा, तेंचें शिक्षण कितें, फ्युचर कितें तेंचो? एक कसो विचार करपाचो आमी फुडलो आनी कशें जगपाचें तें सरकारान सांगपाचें आमकां. सरकार तर तांकां आतां सपोर्ट करूंक लागलो आनी आमी तोंड पळोवपाचें सरकाराचें हे बेश्टे की आमी धुल्लो आनी मातीच खावपाचें हांगा, भुरग्या बाळांक माती घालपाची आमच्या. बरें, तुमच्या हांगासर बांयो आसलेले, तळे आसलेले अशें म्हणटात तुमी ते, जाल्यार त्यो तळे आनी बांय तुमी आतां त्या बांयचें उदक तुमी आतां पितात अजुनी का पिड्ड्यार जाले? पिड्ड्यार जाले, पाड जाले सगळे रेबो. म्हणजे तेजो सुद्दां तुमकां वापर आतां सध्या कांय करूंक मेळना? करपाक मेळना. तुमकां नळ बीळ असले कितें दिल्ले? ना, कांयच ना. एक फेसिलिटी दिवंक ना हे कंपनीन आमकां. कळ्ळी दिल्ले ते डॅम्पेच्या टायमार. आतां सध्या कांयच ना. तो दिता, तो कोणाक दिता तो खबर ना. कोण तेंचे बरे मागपी आहा तांकांच दिता काय आनी ते आनी कोण सरकाराक दिता तो बोत्ता तो. बरें, म्हाका सांग, तुवें सांगलें की पिळगांवची जी भाजी बिजी आसलेली ते बिचोले वयताले, म्हापसा हे सगळे म्हणजे गोंयभर तुमची ही भाजी बिजी पयलीं वयताली? आमची पिळगांवची अजून रानांत दिता, सगळे रानांत सुद्दां हे करताले. तेच जाय गेले हेंच्यांनी ते सगळे बंद करून दवरले सगळ्या मायनिंगाक लागून. मायनिंगाक लागून ह्या रस्त्यासून जेन्ना गाडी अशी वयता तेन्ना जर रेबो जातालो, हे पळया, हे अशें हांगासून मागीर ते रेबो अशा रितीनी तो शेतान बितान वयतालो आनी लोकांक हो त्रास मागीर शेत सुद्दां सायडीचे बी आसा पळय ते सुद्दां पिड्ड्यार जावपाक कारण ते. पण तेंच्यांनी पाशियेस कित्याक काडले? खंय तरी पोटाचो प्रश्न मिटयल्लो कंपनीन म्हणून काडले. हे पळयला तुमी, हे सगळे अशे शेतान तेंचे फातर घालून हे सगळे तांकां रस्तो तेंच्यांनी केल्लो आनी हे सगळे शेत पाड घालून दवरले. पण हेंच्यांनी पाशियेस कित्याक काडलेले? देवा, खंय तरी आमच्या भुरग्या बाळांक 4 आणे मेळटले बी, जोडटले बी अशें म्हणून कळ्ळें न्ही. हो पळयला, हो न्ही व्हील विशर. हांगासर गाडी सकयल्यान म्हणजे प्रेशरार उदक मारून गाडी दिवपाचे आनी हे सगळे उदक खंय वचपाचे? हे पळया, हे सगळे उदक शेतान वचपाचे. हे अशें आसलेले. 114 फॉर्माचेर ह्या शेतकारांचीच नांवां आसा आनी हे शेतकारांची नांवां आसून तांकां कशे हाल केल्या ते पळया. तेवटेन उदक वचून उदक अशें सकयल्यानसून अशें वयता. हितूनसून तितून हे सगळे मागीर सायडीची जी शेतां आसली ती बी तेंची पिड्ड्यार केली. आनी आतां तेंचे सामको भाटकारान आपूण भाटकार जालो, मुणकारांक सामको कचऱ्यान उडयलो. ही बांय पळयल्या तुमी, ही बांय न्ही म्हणजे शेतान आमी लाट घालून ते उदक काडटात पळय तशी ही बांय आसलेली. ती सगळी आतां पुरयल्या. कित्याक हे लोक अशे हे उदक व्हरोन आपल्यो गाडयो बिडयो धुवपाचे ते सगळे काम करताले आनी ताका लागून अशे कितल्यो तरी बांयो आशिल्ल्यो सगळे हेंच्यांनी काबार केल्या. बांयचें उदक हे कितलें नितळ आनी कितलें अमृता सारकें उदक काबार करून, गांव काबार करून सरकारान हेजेर लक्ष घालपाचें चड गरजेचें आसा. हो तेंच्यांनी आतां नवो रस्तो ओपन केला
आणि त्या लोकांक पळया ट्रक आता भितर वयतलो लोकांचे शेताचे पाड घालून ते रानां पानां आसात ती बी पाड घालतात. हो आनी एक रोड तेंच्यांनी ओपन केला पळया ट्रक अशें तुमकां खबर आसा बिचोले सारमानशीर वचपाचो हो रोड फेरीबोटी कडेन वचपाचो हो रोड जळामळा पुलिसांक बी बसयल्या आनी हो सारमानशीचो रोड आतां एक म्हणजे फेरीबोटीन वचपाचो लोकांचो रोड हो हेंच्यांनी पर्सनल आपल्याक सगळो यूज केला. ह्या सगळी झाडाची कत्तल कत्तल करून फक्त आजीच्या बोटव्याची तयारी. पळया जळामळा न्ही पुलीस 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 घातलेले आसा. जळामळा हे पुलीस हांगासर बंदोबस्त खंय तेंची शेतां काबार करता आनी तांकां लागून बंदोबस्त खंय हो पळयले तुमी. पळयात हे बिचोले पुलीस स्टेशना वयले पुलीस. व्हिडिओ दाखयलो पळया आनी तो एक शेतकरी पिळगांव गांवान बिचोली पिळगांव सारमानशेर म्हणटा थंय लागींच शेतान रस्तो करून दिलो. कारण कितें की खंय तरी आमच्या भुरग्या बाळांक जॉब लागतले म्हणूनच तेंच्यांनी ते शेतां भितांनी तांकां सगळें करपाक दिलें. डेपो आसलो तेन्ना खंय बरें आशिल्लें तेज्या उपरांत कोणें कोणें घेतलें पळय ते ह्या गरीब शेतकऱ्यांक त्रास केले. हांव हे तुमकां खबर आसा लास्ट टायमार आमी तुमकां सांगलेलें तेंचेच कितें आसा तें दाखयलें. आतां तुमकां आमी दाखयलें ते शेतकारी तेंची रस्तो कसो काबार केला शेताचो बांय तेंची कशी काबार केल्या तो रेबो सगळो रस्त्यार कसो वयता तो रोड कसो थंयसर केला फातरांनी भितरांनी अशें स्वताच्या स्वार्थाक लागून हे व्हडले व्हडले मायनिंगवाले आसा तेंच्यांनी थंयसर तांकां पाड घालून दवरला. केन्ना लोक आपलें शेत दिता 114 फॉर्माचेर तेंचेच नांव आसा केन्ना हे शेत लोक दिता की आपल्याक कितें तरी फायदो जातलो म्हणून दिवप. तुमी पळयला तो कसो सांगता की आमी पयलीं भाजी काडटाले आमी साखळे बिचोले सगळ्या जाग्यार अस्नोडा आमचीच भाजी वयताली म्हणून आज ती भाजी मेळना. तुमकां पळया पोल्युशन इतलें वाडलेलें आसा की आमकां आमच्या शेतांतली भाजी आमकां खावपाक आतां मेळना. सगळे आदनाधुंदी जाल्ली आसा. त्या लोकांचे एकूच मागणें आसलेलें की आमकां पोटाक तुमी जंय दवरल्या ते कंटिन्यू करा. पगार हळूहळू कमी केलो भायरसून लोक दवरले तांकां चड दिले ह्या लोकांक कमी केले आनी अशें करून तेंचे आतां हायकोर्टान खंय तेंच्या सायडीक मातशी केस जाल्या अशें म्हणून तेंच्यांनी आमकां फोन करून सांगलें. बरें दिसलें खंय तरी शेतकाऱ्यांक न्याय मेळपाक जाय. शेत आहा तेंचे परत ना जाल्यार परत तेंची शेत तशें जावपाचें ना थोडे दीस वयतले पण तेंच्या रोजी रोटीचो प्रश्न कंपनी आसा ते खरें म्हणलें जाल्यार तांकां घेवंक जाय. आज भायल्यांक घेवन येता आनी हें करता. आमचे गोवोरमेंटा कडेन रिक्वेस्ट आसा गोवोरमेंट जॉब दिवंक शकना गोवोरमेंट तेंचें शेत परत बरें करूंक शकना पण गोवोरमेंटान त्या कंपनीवाल्याक ज्यो विधांता म्हणून कितें कंपनी आसा खंय त्या कंपनीवाल्याक सांगूंक शकता अरे तुमकां टॅक्स दिता तो तुमी तुमच्या गोंयान काम करता तो आपली पोडगी आपलेच सगळे हे करता तो इन्कम करता मागीर आमच्या लोकांक तो कित्याक दिवंक शकना हो खरो म्हणजे सरकारान प्रश्न तांकां करपाचो गरज आसा आनी त्या लोकांचो प्रश्न मिटोवपाक जाय अशें आमकां दिसता. आनी म्हणूनच आमी तुमकां ते सगळे शेतां भितरचे फातर भितर घालून कशें त्या लोकांची परिस्थिती विकट केल्या हे दाखोवपाक लागून आमी परत येयल्ले आसा. देव बरें.